भौन आणि भणीनो नमस्कार. 95th कार्मेल बायबल क्लासीक तुमकां हांव सुमेस्त कार्मेलीत याजकाचे नवे मोगान स्वागत करता. आमी पवित्र पुस्तकाचो दुसरो ग्रंथ अध्ययन करते आसा, निर्गमन ग्रंथ. आदल्या क्लासींत आमी ह्या पुस्तकाचो 5वो अध्याय आनी तांतल्यो 20 आनी 3 वळी समजून घेतल्यात. एक्सोडस चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 23. कितें थंयसर शिकल्या म्हणून थोडो उडास तुमच्या मोतेक हांव हाडटां. मोइजे आनी आरोन फारावे लागीं गेल्ले वेळार ते कितें मागतात. फाराव्या मुखार तांणी केल्ली मनवी खंयची सांगतच देवान तांकां सांगिल्लें उतर फाराव्या मुखार सांगच्या की तांणी कुटसून सांगिल्लें खंयचें आनी हाचो परिणाम कितें जाता हें सकड आमी आदल्या क्लासींत शिकलेलें आसा. फाराव राय इस्रायल पोरजेक सुटका दिवचे म्हणटना सुटका दिवंक आशेना, बदलाक तांकां आसलें काम आनीकी बराचें जायशें करता. इटे तांणी करूंक आसलें बातेण तो दितालो, पूण आतां तो म्हणटा हांव इटे करूंक बातण दिना, तुमीच बातेण हाडिजे आनी इटे सोडिजे. पूण एक इटोय पयलींच्या संख्येच्या की उणो जावचे बरी ना, कठीण काम तो दिता. मोइजेन फारावे मुखार विनंती केली इस्रायल पोरजेक सुटका दिजे म्हणून, पूण फारावो आयकना जालो. आनी असल्या संदर्भार मोइजे देवा लागीं वेता आनी म्हणटा तुवें म्हाका मोस केलोय, तुवें म्हाका तुजे पोरजेक सोडूंक सांगिल्लें, पूण हांगा हांव ह्या कामांत यशस्वी जाते ना. एका रितीन ताच्या मिसावाच्या सुरवेरच मोइजेन निराशी जावचे तसलीं लक्षणां आमकां पळोवंक मेळ्ळीं. आपणाचें मिसांव यशस्वी जायना म्हणटना मोइजे देवा सरशीं धांवता. तशेंच आपणाक आसलें काम आतां बराचें जालें, कश्टाचें जालें म्हणटना फारावे सरशीं धांवता. आनी फाराव म्हणटा आळे हाका पुरो हांव कारण न्ही, ते 2 जण आसात पळय ते कारण. तुमकां सुटका दिजेकय, तुमकां अरण्याक वचूंक जायकय, थंय उत्सव करूंक जायकय, पण हें पुरो कोणें सांगलें ते सांगते आसात. तुमकां काम बराचें जालां जाल्यार हांव कारण न्ही, ते कारण म्हणून इस्रायल पोरजेन मोइजे आनी आरोनाचेरच दुबाव उसारचे बरी तो करता. इतल्यो सर्व संगती आमी आदल्या क्लासींत समजून घेतला. तुमकां हांवें सांगिल्लें 5वो अध्याय ताच्या सुरवेच्या वळींतावन 7वो अध्याय 25व्या वळी पर्यंत एक भाग म्हणून, आनी त्या भागांत आमकां कितें पळोवंक मेळटा गे म्हळ्यार मोइजे आनी आरोन देवाचो संदेश फाराव्याक दितात. सो ह्या सगळ्या भागाचो एक वांटो म्हळ्यार अध्याय 5 आमी आदल्या क्लासींत समजून घेतला. आतां उरिल्ले 2 अध्याय आयच्या क्लासींत आमी समजूंक प्रयत्न करया. म्हळ्यार 6वो अध्याय पयल्या वळींतावन 7वो अध्याय 25व्या वळी म्हणसर हो विशय आमकां वाचूंक मेळटा. तें आमी आयच्या क्लासींत समजूंक प्रयत्न करया. तर आतां 6वो अध्याय तुमी वाचून रेडी आसात म्हणून हांव चिंता. ह्या 6व्या अध्यायाच्यो सुरवेच्यो
8 वळी कशे देव इस्रायलाक स्वतंत्र दिता हे देव मोइजे आनी आरोनाक कळीत करता. यावे रिव्हिल्स हाऊ ही विल लिबरेट इस्रायल. तर आता आम्ही वाचया त्या उपरांत समजूंक प्रयत्न करया. सर्वेस्परान मोइजेक जाप दिली. हांव फाराव्याक कितें करतलो म्हणून तूं आतां पळयतलोय. एका बलिश्ट हातान ताका बलात्कार केल्ले वरवीं तो तांकां वसूंक सोडतलो. वय एका बलिश्ट हातान ताका बलात्कार केल्ले वरवीं तो तांकां आपल्या देशांतली भायर धांवडायतलो. सर्वेस्परान मोइजे लागीं उलोवन म्हळें, हांव सर्वेस्पर, हांव अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक एल शदाय म्हणजे सर्व पदवेदार देव म्हणून दिश्टीक पडलो. पूण यावे म्हणल्या म्हज्या नांवान हांवें तांकां म्हजी वळख करून दिवंक ना. हांवें तांचे कडेन एक सल्लो केला आनी ज्या देशांत ते परके कशे जियेल्ले तो देश म्हणजे कानान देश हांव तांकां दितलो म्हूण हांवें बसयलां. आनी आतां इजिप्तकारांनी गुलामपणान गेल्ल्या इस्रायेलितांचो विळाप हांवें आयकला आनी म्हजो सल्लो हांवें म्हज्या उगडासाक हाडला. देखून इस्रायेलितांक अशें सांग, हांव सर्वेस्पर, इजिप्तकारांनी तुमचेर गेल्ल्या वजापणली हांव तुमकां भायर काडटलो आनी तांच्या गुलामपणांतली तुमकां सोडयतलो. हांव म्हजो हात विस्तारून आनी तांकां व्हड शिक्षा लावन तुमकां सोडयतलो. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्तच्या गुलामपणांतली तुमकां भायर हाडिल्लो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवूच म्हूण तुमी वळखतल्यात. अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक हांवें सोपूत घेवन बसयल्ल्या त्या देशाक हांव तुमकां व्हरतलो. हांव सर्वेस्पर तो देश तुमचें दायज कशें दितलो. भोवन आनी भयणीनो, मोइजे आशिल्लें फलितांश ताका मेळना. म्हळ्यार तो फारावे सरशीं गेल्लो, देवाचो संदेश ताणें ताका दिल्लो, इस्रायल परजेक सुटका दिजे म्हूण ताणें मागलें, पूण ताच्या मागण्याक ताच्या विनंतीक फाराव्यान कान हालोवंक ना. ह्या संदर्भी एका रितीन तो निराशे जाता आनी देवा लागीं येवन म्हणटा, तुवें कित्याक म्हाका हांगा हाडलोय? आतां आमचे धर्मान ह्या परजेन कश्ट सोंसिचे पडले न्हय. देवा लागीं दुरसोणें तो व्यक्त करता. आतां ह्या संदर्भार मोइजेक शांत करचे खातीर, मोइजेक समाधान करचे खातीर, मोइजे तें भावार्थ उपजोवचे खातीर देव ताचें प्लॅन तो हांगासर सांगचें आमी आयकलें. कशें आपणाचे परजेक तो सोडयतलो म्हणून ताणें घाल्लें तें योजन देव मोइजेक विवरून सांगता. आतां हांगासर आमी वाचल्या ह्या एका वांट्यांत परत्यान परत्यान आमकां आयकूंक मेळ्ळो वा वाचूंक मेळचो शब्द म्हळ्यार बलिश्ट हातान.
देव ताच्या बलिश्ट हातानं इस्रायलाक सोडयता. नाही मात्र ह्या वांट्यांत आनी मुखल्या वांट्यांतय आमी पळयता देव कशें ताचे पदवेन आनी सत्तेन आपणाच्या परजेक तो सोडयता म्हूण. आतां आनी एक गजाल मोगाळ भोवन निबडिनो, हांगसर जायत्यो संगती सांगल्योच परत्यान परत्यान सांगल्यात. न्ही ही विशयी हाच्या पयलीं आमी आदल्या क्लासींत देवाच्या तोंडांतावन आयिल्लीं उतरां आयकल्यात. आतां परत्यान एक पोटी हांगसर तो सांगता. त्या देखून सांगल्लेंच हांव परत्यान सांगूंक वचना. जे कितें आमी आदल्या क्लासींत शिकल्या ताचो उडास आमी हाडचो. आतां हांगसर पळया, इस्रायल परजेक फाराव्याच्या बंदडेतावन सोडोवचे थंय देव 4 महान कामां करता म्हूण तो सांगता. कसलीं सक्कड तें आमकां हांगा 6व्या वळींत वाचूंक मेळटा. तो म्हणटा, हांव सर्वेस्पर इजिप्तकारांनी तुमचेर घाल्ल्या वोज्या पोंदली हांव तुमकां भायर काडटलों. पयलें काम देवान करचें तसलें, I shall free you from the forced labor of the Egyptians. जे कितें तुमचेर तांणी गुलामपणाचें काम घालां वा सडीत वोज्याचें काम घालां तांतलें हांव तुमकां सोडयतलो. दुसऱ्यान तो म्हणटा पळया, तांच्या गुलामपणांतली तुमकां सोडयतलो. इजिप्तकार इस्रायल परजेक गुलाम कशें चलयतात. आतां देव म्हणटा, आय शॅल रेस्क्यू यू फ्रॉम देयर स्लेवरी. तिसऱ्यान, हांव म्हजो हात विस्तारून आनी तांकां व्हड शिक्षा लावन तुमकां सोडयतलो. देव कितें म्हणटा, आय शॅल रिडीम यू with outstretched arm and mighty acts of judgment. परत्यान एक पोटी हांगसर हात विस्तारून म्हणलो शब्द आयला. देव कशें इजिप्तकारांची झडती करतलो म्हणून हांगसर सांगला. त्या उपरांत 11 तो म्हणटा, हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. I shall take you as my people and I shall be your God. तुमी म्हजी परजा आनी हांव तुमचो देव जातलो. पळोवन न्ही भणिनो, मुखार आमी पळयता जाल्यार इस्रायल परजेन पास्क परब संभ्रमूंक आसली. प्रत्येक जावन इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन जोडलेल्या त्या एका सुटकेचो उडास काडून या पास्काच्या जेवणांत तांणी 4 पोटी वायन पिवंक आसलो. ती एक जेवणाची रीत ती. कशें आमी आतां मिसाचें बलिदान म्हणटना तातूंत विविध वांटे आसात, तशेंच हांकां पास्काचें जेवण एक पवित्र रीत आसली आनी त्या पवित्र रितींत 4 पोटी तांणी वायन पिवंक आसलो. ताका 4 कम्युनियल कप्स ऑफ वायन म्हणटात. हर एक पोटी तांणी वायन पियेत आसतना हांगा सांगिल्ल्यो 4 संगती आनी तांतल्यो एकच संगत तांणी मोतीक वा उगडासाक हाडूंक जाय आसलें. प्रत्येक जावन ल्हान भुरग्यांनी वडिलां लागीं सवाल विचारचें आसलें, पापा हें कित्याक? आनी तेन्ना कुटुंबाचो वडील भुरग्यांक बी व्हरून सांगता, आळे आतां आमी वायन पिवचो ह्या कारणा खातीर. अशें त्या जेवणांत कितें देवान तांकां केलें ताचो उगडास ते काडटाले. सांगताच ल्हान भुरग्यांक जें कितें देवान केल्लें आसा त्या विशयींत वडिलां दोतोरनी दितालीं. एका रितीन जेवणी वय आनी एका रितीन तांकां एक दोतोनेची क्लास काणयल्ली बरी जाताली. तसली आपुरबाय तांच्या जेवणांत आसली. आतां
ह्या सर्व महान कार्या मुखांतर देव इस्रायल परजेक इजिप्तच्या बंदणेंतली सोडयता आनी सोडयत आसतना दोनी वर्गाच्यांक तो लिसांवां दिता. एक कडच्यान इजिप्तकारांक आनी एक कडच्यान इस्रायलकारांक हो सर्वेस्पर देव कोण म्हणून कळटा. इजिप्तकारी इस्रायलकारी देवाची वळख ह्या एका संगती मुखांतर ते शिकून जोडटात. हांगा आनी एक उतर सांगलेलें आसा पळया. दुसरी वळ सर्वेस्परान मोईचे लागीं उलोवन म्हळें, हांव सर्वेस्पर, हांव अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक एल शदाय म्हणजे सर्व पदवेदार देव म्हणून दिश्टीक पडलो. पात्रियार्कांक दिश्टीक पडटना वा तांकां ताचें नांव उगडापें करतना देव कितें म्हणटा, तांकां एल शदाय म्हणजे सर्व पदवेदार देव म्हणून दिश्टीक पडलो. पूण आतां तो म्हणटा, यावे म्हणल्या म्हज्या नांवान हांवें तांकां म्हजी वळख करून दिवंक ना. पात्रियार्कांक हांवें सर्व पदवेदार देव वा एल शदाय म्हणच्या नांवान हांव तांकां दिश्टीक पडलां. पूण आतां हांव यावे म्हणच्या म्हज्या नांवान दिश्टीक पडते आसा. हांगा आमी कितें समजूचें की म्हळ्यार देवाक आसलीं विविध नांवां आनी खंयच्या नांवान कोण देवाक वळखतलो म्हूण आमी समजून घेवं येता. सो अब्राहम, इजाक आनी जाकोबा देवाक एल शदाय वा सर्व पदवेदार देव म्हूण वळखतले. पूण आतां यावे म्हणच्या नांवान मोइजे आनी ताच्या उपरांतले देवाक वळखतले. इतले विशय ह्या सुरवेच्या भागांत आमकां समजूंक आसच्यो संगती. मुखार 9-13 9 to 13 the Israelites and Moses become dispirited. मोइजे आनी इस्रायल परजा आनी एक फावटी निराशी जावचें ह्या भागांत आमकां वाचूंक मेळटा. वाचया कित्याक आनी कशें म्हणून आमी समजूंक प्रयत्न करया. अशें मोइजे इस्रायलिता कडेन उलयलो, पूण तांणी ताका कान दिले नात. कित्याक कठीण वावरा वरवीं तीं थकून गेल्लीं. हें आमी हाच्या पयलें म्हळ्यार आदल्या क्लासींत समजून घेतलां. ते कामान इतले पुरासणेन बुडले गे तांकां मोइजेक आनी आरोनाक आयकुया म्हूण जालें ना. तांकां तांचें कामूच चवड जाल्लें, तितलें काम तांणी करूंक आसलें आनी मोइजेक आनी आरोनाक ते आयकूंक वचनात. फुरसोती ना तांकां आनी रावन आयकूंचें तितलें त्राणी ना तांकां. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, वच आनी इस्रायलितांक त्या देशांतलीं वचूंक सोडूंक जाय म्हणून फराव्याक इजिप्तच्या रायाक सांग. मोइजेन सर्वेस्पराक जाप दिली, इस्रायल लोकूच म्हाका आयकना जाल्यार फाराव म्हाका कसो आयकत? हांव उलोवण्यांत कांय हुशार न्हय. सर्वेस्पर मोइजे आनी आरोना कडेन उलयलो आनी तांणी इस्रायलिता सरचीं आनी फारावे सरचीं वचूंक जाय आनी इस्रायलितांक इजिप्तांतलीं भायर काडूंक जाय म्हणून तांकां फर्मायलें. आतां देव म्हणटा, वचून फाराव्याक सांग इस्रायल परजेक सुटका दिवच्याक. मोइजे म्हणटा, पळयलें तुवें, हांव ह्या इस्रायल परजे लागीं उलयलो आनी तेच म्हाका कान दिनात.
म्हजोच लोक म्हाका आयकना. तशें म्हणटना हो फाराव राय आयकूंक तयार आसा? आनी परत्यान तो म्हणटा पळया, हांव उलोवण्यांत कांय हुशार न्हय. हाच्या पयलें मोइजेन हेंच नीब दिल्लें, म्हाका उलोवंक बरें जायना म्हूण. आतां परत्यान तो हांगासर म्हणटा म्हाका उलोवणें बरें जायना, वा हांव उलोवंक तितलो हुशार न्हय म्हूण. पूण हांगासर पळया, देव ताका कसलीच जाप दिना. हाच्या पयलें मोइजेन अशें म्हणल्या वेळार ताणें म्हणलें, तुका उलोवंक जायना जाल्यार ओडना रे मोइजे, हांव आरोनाक तुजे सांगाता धाडटा म्हूण. एका रितीन ताणें देवा लागीं आपणाची असायकता वळखल्या वेळार देव ताका एक कुणा दिवचे मुखांतर ताका धैर्य दिता, ताका सांगात दिता. पूण हांगासर पळया, देव तसलीं कांय कुणा दिना. बदलाक तो म्हणटा, आतां वच, हांव कितें सांगता तें कर. म्हाका उलोवंक जायना, म्हाका तें जायना, म्हाका हें जायना म्हणून तुजी निपां गरज नात. वच आनी मोइजेक सांग म्हज्या परजेक ताणें सोडूंक जाय म्हूण. ताचे मिसांव जारयेक हाडच्याक देव मोइजेक हांगासर परत्यान एक फावटी आदेश दिता. आतां पळय मुगाळ भोवन निबडिनो, हांगासर थोड्यो सांगल्यो संगती परत्यान सांगल्यात. वय गी तुमकां अशें भोगलां गी, वय अशें कित्याक गे म्हळ्यार ही क्लास सुरू करता आसतना सुमार 10-12 क्लासी हांवें बायबला विशयींत जेराल संगती तुमचे मुखार प्रस्तुत केल्ल्यो. जनरल इंट्रोडक्शन टू बायबल. आनी थंयसर हांवें सांगलें की ह्या बायबलाचो बरयणार एकलो मनीस न्हय. ह्या बायबलांत बरयलेल्यो संगती विविध मुळांतावन आयल्यात म्हूण. त्यो सांगाता घालतना अशें थोडी घुसपट गोंदळ जाल्या, वा थोडे फावटी रिपिटेशन आसा. थोडे फावटी एक कडेन एक सांगला आनी एक कडेन ताचे विरुद्धूच सांगलां. असल्यो संगती थोड्यो आसात. त्या देखून हांगासर प्रत्येक जावन ह्या 5व्या अध्यायातावन 7व्या अध्याय म्हणसर आमी पळयतना थोड्यो संगती सांगल्योच परत्यान सांगलेलें आमकां दिसून येता. उरल्या पुस्तकांनी उरल्यो थोड्यो संगती आसात, त्या वेळार हांव तुमकां त्या विशयीन सांगतलो. तर आतां ह्या अध्यायाचो मुख्य वांटो 14 20 आनी 7 पर्यंत, वर्सेस 14 to 27. हांगासर बायबलांतच थंयसर बरयलेले प्रमाणे मोइजेची आनी आरोनाची वंशावळ दिल्या. मोइजेची आनी आरोनाची वंशावळ, जिनियोलॉजी आमकां हांगासर वाचूंक मेळटा. आमी ती वाचया. हांगासर चड विवरणां बदलाक नांवां आसात, ती आमी वाचून काडया. हे ते प्रधान पुरुष तांच्या कुळयांचे, जाकोबाच्या मलगड्या पुता रुबेनाचे पूत, हेनोकू, पाल्लू, हेज्रोनू आनी कार्मी. ते रुबेनाचे पूत. त्या उपरांत सिमियोनाचे पूत जेमुएल, जामीन, ओहाद, जाकीन, जोहार आनी कानान गर्निसो पूत शाऊल. ह्यो सिमियोनाच्यो कुळयो. दोगां पुतांची नांवां जालीं. मुखार लेवीच्या पुतांची आनी तांच्या वंशजांची नांवां ही गेर्शोन, कोहात आनी मेरारी. लेवी 137 म्हळ्यार 137 वर्सां जियेलो. गेर्शोनाचे पूत लिब्नी आनी शिमेई
आनी तांच्यो कुळयो. कोहाताचे पूतू अम्राम, इजहार, हेब्रोन आनी उजियेल. कोहात 133 म्हळ्यार 133 वर्सां जियेलो. मेरारीचे पूत माली आनी मुशी ह्यो लेवीच्यो कुळयो आनी तांचे वंशज. भोवन न्ही भयणीनो, हांगासर इतलो वांटो आमी घेतलो जाल्यार ही एक संपूर्ण वंशावळीची लिस्ट न्ही. कित्याक अशें म्हणटा हांव? जाकोबाक 12 पूत आसले न्ही, पूण हांगासर खाली तेगा पुतांची नांवां आनी तांची वंशावळ दिल्या. प्रत्येक जावन कोण? रुबेन, सिमियोन आनी लेवी. लेवीच्या पुता उपरांत ही लिस्ट मुखार वचना. ते आमी उडास दवरची. मुखार 20वी बोळ. अम्राम आपल्या बापायचे भयणी कडेन जोकेबेदा कडेन लग्न जालो आनी तिणें आरोनाक आनी मोइजेक जल्म दिलो. अम्राम 137 वर्सां जियेलो. ही वळ आमी हाच्या पयलें समजून घेतल्या. प्रत्येक जावन मोइजे कोण, मोइजेचो बापूय आनी मोइजेची आवय कोण म्हणून आमी समजूंचे प्रयत्न करतना ही वळ वाचलेली जावन आसा. इजहाराचे पूत कोरा, नेफेग आनी जिक्री. उज्जियेलाचे पूत मिशाएल, एलजफान आनी सित्री. सिप्री. आरोन आमिनादाबाचे धुवे आनी नाशोनाचे भयणी एलिशेबा कडेन लग्न जालो. तर हांगा आरोनाच्या बायलेचें नांव कितें म्हूण आमकां वाचूंक मेळटा? एलिशेबा. आनी तिका नादाब आनी आबिहू, एलियाजर आनी इतामार जल्मले. आरोनाची बायल, ताच्या भुरग्यांची नांवां हांगासर आमकां आयकूंक मेळ्ळें. 20 कोराचे पूत आसीर, एल्काना आनी आबियासाफ ह्यो कोराहितांच्यो कुळयो. आरोनाचो पूत एलियाजर पुटियेलाच्या दुवां पैकी एकले कडेन लग्न जालो आनी तिका फिनेहाज जल्मलो. हे लेवितांच्या कुटुंबाचे प्रधान पुरुष तांच्या कुळयां प्रमाणे. मुखार 20 बोळ. हेच ते मोइजे आनी आरोन जांकां सर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायेलीतांक इजिप्तांतली भायर काडा आनी तांच्या सैन्याचें मुखेलपण घेया. हेच ते मोइजे आनी आरोन जे इस्रायेलीतांक इजिप्तांतली भायर काडचे खातीर इजिप्ताच्या राया फारावे कडेन उलयल्ले. सो हांगासर ही वंशावळ आखेर जातना म्हणटात की मोइजे आनी आरोन इस्रायल परजेचे मुखेली जातात. इजिप्ताच्या बंदडेतावन तांकां सुटोवच्या त्या एका वावरांत. आतां हांगासर ह्या वंशावळींत येवच्या नांवां विशयींत हांव उल्लेख करूंक वचना. कित्याक म्हळ्यार ही नांवां आमकां परत्यान येतात, त्या संदर्भार आमी शिकया. नंतर बेश्टें रिपिटेशन जाता. हांगासर केवल नांवां मात्र दिल्यांत तांचे विशयींत मुखल्या अध्ययनी वा मुखल्या पुस्तकांनी आमकां वाचूंक मेळटा. तेन्ना आमी तांचे विशयींत समजूंक प्रयत्न करया. आतां ह्या वंशावळींतलो एक विशय तुमचे मुखार हांव
उल्लेख करूंक चिंता तो जावन आसा 20:3 वळ आरोनू आमी नदबाचे दुवे आनी नाशोनाचे भयणी एलिशेबा कडेन लग्न जालो. आता पळया, आरोनू इस्रायेलाचो पयलो श्रेष्ठ याजक हाय प्रिस्ट जाता, तो लेवीच्या कुळयेचो. आनी तो कोणा लागीं काजर जाता गे म्हळ्यार डॉटर ऑफ द चीफ प्रिन्स ऑफ द ट्रायब ऑफ जुडा. जुदाचो राय, त्या रायाच्या दुवे संगता तो लग्न जाता. आनी ह्या जुदांतावन उदेल्लो आसा दावीद राय. तर हांगा आमी कितें समजोवचें? पळया, एक कडच्यान याजकी कुळी आरोनाची आनी एका कडच्यान रायाळ कुळी, हांच्या दोगां मदें लग्न जाता. हाचे तावन आमी कितें शिकता गे म्हळ्यार जुदेव संस्कृती प्रमाणे रायाळ कुळी आनी याजकी कुळी सांगता येतात. उपरांत आमी पळयता ह्या जुदाच्या कुळयेंत जल्मल्लो आसा जेजू, आनी ताच्या मिसावा विशयी उलयत आसतना आमी सांगता की तो एक याजक, तो एक राय आनी तो एक प्रवादी. तर जेजूक आनी ताच्या मिसावाक लक्ती जावन दिल्ली ही बिरुदां खंय तावन येतात? आळे हांगा निर्गमन ग्रंथाच्या 6व्या अध्यायातावन येतात. तर आता ह्या अध्यायाचो 11सो वांटो वळ 20:8 तावन त्यावेळी इजिप्तांत सर्वेस्पोर मोइजे कडेन उलयलो आनी ताणें ताका म्हळें, हांव तो सर्वेस्पोर, हांवें तुका फर्मायिल्लें तें सगळें फाराव्याक इजिप्ताच्या रायाक सांग. पूण मोइजेन सर्वेस्पराक जाप दिली, म्हाका सुडाळ उलोवंक जायना, तर फारावो म्हाका कसो आयकत. पळय, परतेन एक पोटें हांगासर सांगलेलो तो विशय सांगला, रिपिटेशन. ह्या अध्यायाच्या सुरवेर मोइजेन हिंच म्हणलें आसा, म्हाका सुडाळ उलोवंक जायना म्हूण. दुसरे पोटी ताणें देवाक हें नीब दिल्लें आसा. आतां हांगा तिसरे पोटी एकलो मुखेली म्हणटना जें कितें ताच्या मोतींत आसा, जें कितें ताच्या काळजांत आसा, ताणें ताका आयकुवच्या लोकांक व्यक्त करचे ते सुडाळ उतरां आसूंक जाय, ताची भास बरी आसूंक जाय. मात्र न्ही, वय हो कितें सांगता तें सत म्हणून लोकांन पातयेवचे भशेन ताका उलोवंक कळीत आसूंक जाय. आतां हांगा जें कितें हांव क्लास काणयतां तें हांवें तुमकां समजुचे भशेन सांगूंक जाय. तुमच्या मट्टाक हांवें देंवोवन हांवें क्लास घेवंक जाय. जायत्यांनी ह्या विशयींत म्हाका सांगलेलें आसा की फादर आमकां समजुचे भशेन तुमी सांगतात म्हूण. तशें तर तुमकांय फायदो, म्हाका म्हज्या वावणटीचो फळ मेळ्ळोले बरी जाता. जर जें कितें हांव हांगासर सांगता तें तुमकां समजना जाल्यार कितें फायदो? आनी जेन्ना हांव तुमकां समजुचे भशेन सांगता जाल्यार म्हाका समजलां म्हणून अर्थ. जर म्हाका समजना जाल्यार हांव कशें तुमकां समजोवचें बरी सांगतलो? त्या देखून तुमी थोडे फावटी पळयलां आसतलें, थोडे उलयता आसतना, भाशण दिता आसतना, शर्माव दिता आसतना जर ताणें उलोवचो विशय ताका कळीत आसा जाल्यार मात्र तो विशय ताणें उरल्यांक समजुचे भशेन सांगूं येता. ताकाच कळीत जायना जाल्यार तो बेश्टें
काणी सांगता सोडल्यार लोकांक तांदूळ कांयच फायदो जायना. त्या देखून हांगा त्या अर्थान जावंकी पुरो जे सांगता की लोकांक समजूचे भाशेन लोकांक कन्विन्स जावचे भाशेन म्हाका उलोवंक जायना म्हूण. असलींच नीब इजाया प्रवादी दिता. ताच्या आपोवणे विशयंत आमी शिकतना आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. देवाचें दर्शन ताका मेळटा आनी त्या संदर्भार तो म्हणटा की हांव मेळ्या वंटांचो. आय एम ए मॅन ऑफ अनक्लीन लिप्स. इतलो सर्व पदवेदार देव ताचें दर्शन दिता आसतना तो ताचें उणेपण वळखून घेता. हांव मेळ्या वंटांचो, म्हाका आपयनाका तो म्हूण. तसलेच एका ल्हानवीक शेगुणांनी मोइजे ताचें नीब हांगासर दिता जावंकी पुरो. तर तिसरे फावटी मोइजेन म्हाका सुडाळ उलोवंक जायना म्हणल्या वेळार देव कितें जाप दिता तें आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक मेळटा. आनी तितल्यार आमी हो 7वो अध्याय सुरू करता आनी आज हो वांटो आमी मूक दितले. वाचया पयली वळ 7व्या वळीची. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, पळय हांव तुका फाराव्या मुखार देवा परी करतलो आनी तुजो भाव आरोन तुजो प्रवादी जातलो. देव कितें म्हणटा? हांव तुका फाराव्या मुखार देवा परी करतलो आनी तुजो भाव आरोन तुजो प्रवादी जातलो. देवा परी करचें म्हळ्यार कितें अर्थ हांगासर? अर्थ इतलोच की देव ताच्या प्रवाद्या मुखांतर ताच्या संदेशकारा मुखांतर जे कितें लोकांक सांगूंक जाय तें सांगता. देव आनी लोकां मदें प्रवादी एक पोस्टमॅन आसले बरी. देवाचो संदेश लोकांक दिवचें ताचें काम. सो हांगासर तुका देवा परी करतलो म्हणटाना देव सांगता की जे कितें तुवें सांगूंक आसा तें तुवें सीदा फाराव्याक सांगचें म्हणना. तुजो संदेश म्हळ्यार जे कितें हांव तुका सांगता तें तूं आरोनाक सांग आनी आरोन तो संदेश फाराव्याक दितलो म्हूण. सो फाराव्या मुखार मोइजे देव कसो जाता आनी आरोन ताचो प्रवादी जाता. त्या अर्थान हांगासर देव म्हणटा की हांव तुका फाराव्या मुखार देवा परी करतलो म्हूण. मुखार पळया. हांवें तुका फर्मायिल्लें तें सगळें तुवें ताका सांगूंक जाय आनी तुजो भाव आरोन तें फाराव्याक सांगतलो आनी इस्रायेलीतांक तांच्या देशांतली भायर वचूंक रजा मागतलो. पूण हांव फारावेचें काळीज दारून करतलो आनी इजिप्तांत म्हज्यो कुणां आनी आजापां सडयतलो. फारावो तुमकां आयकोनचो ना. देखून हांव इजिप्ताचेर म्हजो हात उबारतलो आनी इजिप्तकारांक कठीण शिक्षा दितलो आनी म्हज्या पौजांक म्हजे परजेक इस्रायेलाच्या भुरग्यांक इजिप्तांतली भायर काडटलो. म्हजो हात इजिप्ताचेर उबारून इस्रायेलीतांक त्या देशांतली भायर काडटना हांव सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकार वळखतले. मोइजेन आनी आरोनान सर्वेस्परान फर्मायिल्लें तें केलें. मोइजे फारावे कडेन उलोवंक वेताना ताची प्राय 80 वर्सां आनी आरोनाची प्राय 83 वर्सां. हांगासर नवें कितेंच आमी आयकूंक ना. येदळूच आयकल्ल्यो संगती परत्यान हांगासर रिपीट जाल्यात.
आनी हांतल्यो थोड्यो वळी आमी येदोळूचो समजल्या. एक वळ देव म्हणटा हांव फारव्याचें काळीज दारून करतलो म्हूण. हाचे विशयंत हांवें तुमकां आदल्या क्लासींत विवर दिला. दुसरी गजाल आमी हांगासर मोइजे आनी आरोनाची प्राय कितली म्हूण समजली तें हांवें तुमकां आदल्या क्लासींत सांगलां. सो आतां देव कितें करता गे म्हळ्यार सर्व सत्तेन सर्व मार्गदर्शनां दिवन मोइजेक आनी आरोनाक फारावेसरशी धाडटा. तुमी क्रिकेट मॅच घेतलें जाल्यार चिंत्या इंडियेचें टीम ऑस्ट्रेलिया वचून खेळटा. आतां ऑस्ट्रेलिया वचून खेळटना कोणाक चडीत फायदो आसा? ऑस्ट्रेलियाच्या टिमाक न्ही, कित्याक तो थंयचो गांव आनी थंयसर आसचो लोक खंडीत जावन तांच्या टिमाक सपोर्ट करतासून न्हू इंडियाक न्ही. इंडियाक सपोर्ट करचें आसतलें पूण ऑस्ट्रेलियाक सपोर्ट करचो लोक चड आसता. थंयचें वातावरण, थंयचो लोक, थंयचो सपोर्ट म्हणटाना त्या गांवच्या टिमाक चड लाभ. तशेंच ऑस्ट्रेलियाचें टीम हांगा येयलें जाल्यार तांकां नश्ट इंडियाक लाभ न्ही. तशें आतां मोइजे आनी आरोन आनी एका गांवाक वचून थंयच्या त्या रायाक इस्रायल परजेक सोडोवचे खातीर प्रेशर घालचें आमी मुखल्या वळींनी आयकता. इंडियेची टीम ऑस्ट्रेलियाक वचून खेळिल्ले भशेन थंयसर कोणाक फायदो आसा? फारावेच्या टिमाक फायदो आसा. पूण कशें आरोनाचें आनी मोइजेचें टीम विन जाता गे वा फारावेचें टीम जिखता गे म्हणून आमी हांगासर पळोवंक आसा. सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें फारोवो तुमकां एक आजाप करा म्हूण सांगीत जाल्यार तूं आरोनाक सांग तुजी बेतकाटी घे आनी ती फाराव्या मुखार सकला उडय आनी ती बेतकाटी सोरोप जातली. आतां मुखलो वांटो 10 तावन 13 पर्यंत. Moses and Aaron's second meeting with the Pharaoh. मोइजे आनी आरोन फाराव्याक दुसरे पोटी भेटतात. ते आमकां हांगासर वाचूंक मेळटा. 10 तावन 13. मोइजे आनी आरोन फाराव्या सरशीं गेले आनी तांणी सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणे केलें. आरोनान आपली बेतकाटी फाराव्या आनी ताच्या परिवारा मुखार सकला उडयली आनी ती सोरोप जाली. तेन्ना फाराव्यान इजिप्ताच्या विद्वानांक आनी मंत्रवादींक आपोवंक धाडलें आनी इजिप्ताच्या जादूगारांनी तांचे जादू विद्येच्या बळान तशेंच केलें. तांणी आपल्यो बेतकाट्यो सकला उडयल्यो आनी त्यो सोरोप जाल्यो. पूण आरोनाचे बेतकाटेन तांच्यो बेतकाट्यो गिळून सोडल्यो. पूण सर्वेस्परान सांगिल्ले प्रमाणे फाराव्याचें काळीज दारूण जालें आनी तो तांकां आयकलो ना. देवान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे विधेय भुरगे कशें हांणी बेतकाटी सकला उडयली आनी ती बेतकाटी सोरोप जाली. आतां तेन्ना फाराव राय कितें करता? ताच्या विद्वानांक आनी मंत्रवादींक आपयता आनी जे कितें आरोन आनी मोइजे करतात तशेंच तेय करतात. आतां हांगासर मोइजे विरोध आड रावलेल्या वा मोइजेक विरोध रावलेल्या
ह्या जादूगारांची नांवां कितें म्हूण कळीत आसा की तुमकां? हांगासर ते सांगोना, खंयसर तें सांगलां? नव्या तेस्तामेंतांत तें सांगलां. सांपावलू तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 3 8वी ओळ, थंयसर आमकां हांची नांवां वाचूंक मेळटात. जान्नेस आनी जांब्रेस. जान्नेस आनी जांब्रेस म्हणून थंयसर सांपावलू सांगता. आतां हांगासर आमी ह्या सोरपा विशयी इल्लें समजून घेवचें. सोरोप म्हळ्यार बेन दिसता न्ही. आतां हिब्रू भाशेंत सोरपाक तानीन म्हणलो शब्द वापरला. ताचें प्रोनाउन्सिएशन कशें म्हाका कळीत ना, पूण स्पेलिंग अशें आसा TANNIN, तानीन. आतां हांगासर हो शब्द दर्याकी वापरला, तशेंच राक्षसाकी वापरला. आनी आमी बायबलांतच पळयता की दर्यो म्हणटना हो शब्द वापरला. सोरपाक, दर्याक, राक्षसाक उल्लेख करतना हो तानीन म्हणलो शब्द वापरला. पवित्र पुस्तकांतले थोडे उल्लेख हांव तुमकां दितां. जोबाचो ग्रंथ अध्याय 6 थंयसर जोबाची पयली जाप म्हळ्यार जोबाचेर जायते कश्ट आयिल्ले. ह्या कश्टांक कारण कोण, कित्याक अशें जोबाक एका नितीवंत प्रामाणीक मनशाक जालां म्हणून ताच्या इश्टांनी सवाल केल्ल्या वेळार जोबाची पयली जाप आनी त्या जापींत आमकां अशें वाचूंक मेळटा. ताची जाप 6व्या अध्यायांत सुरू जाता आनी 7व्या अध्यायाच्या 12व्या वळींत अशें आमकां वाचूंक मेळटा. जोब चॅप्टर 7 वर्स 12. हांव कितें दर्यो, जोबान सांगचें, हांव कितें दर्यो वा दर्यांतलो राक्षस, तर तूं म्हजेर दोळो कित्याक दवरताय? तशेंच इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 27 वर्स 1. त्या दिसा सर्वेस्पोर आपले निष्ठुर, व्हड आनी बलिश्ट तलवारीन वेगान धांवतेल्या सोरपा लेमियतानाक, कोंडलें करून बसलेल्या लेमियतानाक ख्यास्त लायतलो. दर्यांतल्या त्या महासोरपाक तो जीवशी मारतलो. त्याच पुस्तकाच्या 51 अध्यायाच्या 9व्या वळींत पळया. बुक ऑफ आयसाया अगेन चॅप्टर 51 वर्स 9. सर्वेस्पराच्या बावळ्या जागोजा, पोद्वेची मुस्तायकी नेस, पुरातन काळार पुर्विल्ल्या पिळग्यांच्या समयार तूं जागो जाल्लोय ते परी जागो जा. राहाबाचे कुडके केल्ले तुवेंच न्हय, महासोरपाक पापसिल्लो तुवेंच न्हय. पळय, ह्या सर्व संगती मुखांतर हांव कितें सांगूंक आशेतां म्हळ्यार हिब्रू भाशेंत हो सोरोप म्हणलो शब्द दर्याकी उल्लेख करतना वापरला, तशेंच राक्षसाकी उल्लेख करतना वापरला. त्या काळाच्या लोकांच्या समजणे प्रमाणे दर्यो सर्व वायट सत्तेचे मूळ म्हणून तो चिंतलो. ग्रीक भाशेंत हो सोरोप म्हणलो शब्द ड्रॅगन म्हणून भाषांतर केला. ड्रॅगन म्हळ्यार राक्षस. मुखलो वांटो 14 ते 25 पर्यंत. चॅप्टर 7 वर्सेस 14 to 25. Yahweh's instructions concerning Moses and Aaron's third meeting with the Pharaoh and the first plague. या 11च्या वांट्यांत
तिसरे पोवटी फाराव्या सरशी मोइजे आनी आरोन बेतात तेन्ना कितें करीजे म्हूण देव तांकां सांगता तशेंच ह्या वांट्यांत इजिप्ताचेर देवान धाडिल्ल्या पयल्या कर्गा विशींत आमकां वाचूंक मेळटा त्यो वळी आमी वाचया आनी समजूंक प्रयत्न करया. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें फाराव्याचें काळीज दारून जालां आनी लोकांक भायर वचूंक तो सोडिना. पळय हांगासर परत्यान एक फावटी फाराव्याच्या काळजा विशींत आयलां. ह्या विशींत हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां एक कडेन देव म्हणटा हांव ताचें काळीज दारून करतलो म्हणून आनी थोडे कडेन प्रत्येक जावन हांगा म्हणा पळया फाराव्याचें काळीज दारून जालां. सो कोणें देवान दारून केल्लें गी वा तें ताचे इतल्याक दारून जाल्लें गी वा फाराव्यान दारून केल्लें गी म्हूण हांवें आदल्या क्लासीन तुमकां सांगलां परत्यान त्या विशयींत सांगूंक वचना. देखून सकाळीं फुडें फारावो न्हंयचे तडीक वेताना तूं ताका मेळोवंक वचो. आतां हांगासर देव मोइजेक म्हणटा की तूं न्हंय तडीक वचो आनी थंय सकाळीं फुडें फारावो न्हंयचे तडीक वेतलो त्या दाळा तूं ताका मेळ म्हूण. आतां फारावो कित्याक सकाळीं फुडें न्हंयच्या तडीक वेता त्या काळार भौशा रायाची ही दोस्तूर आसतली. कितें म्हळ्यार सकाळीं न्हंयच्या तडीक येवन थोडी पुजा करची वा धार्मीक विधी नियमां पाळची. आमचे हिंदू भाव अशें थोडे करचे आसात न्ही सूर्य नमस्कारा आनी थोडी पुजा तांकां थोडे जागे आसात थोडी रीत तांणी पाळूंक आसा. त्याच प्रमाणे भौशा हो राय फारावो न्हंयच्या तडीक सकाळीं येवन कांय थोडी पुजा करच्यार आसलो कोण ना आनी इजिप्तकारांक ही न्हंय नील न्हंय वा नायल नदी पवित्र आनी तांकां रगत आसले बरी. कशें आमच्या कुडीक रगत गरजेचें गे तशेंच नायल न्हंय इजिप्तकारांक बारीच प्रमुख जावन आसली. तें सोडल्यार तांकां उदक ना. सो तशें पवित्र आनी गरजेचें म्हणून लेखिल्ल्या ह्या न्हंयच्या तडेर फारावो कांय पुजा करूंक येवचो आसलो कोण ना त्या देखून देव म्हणटा तूं ताका थंयसर मेळ म्हूण. ही न्हंय तांच्या इजिप्तकारांच्या समजणे प्रमाणे personified as the god Hapi. इजिप्तकारांचो एक देव आसलो ताचें नांव हापी HAPI. त्या देवाचें रूप ही न्हंय म्हणून ते लेखताले. आमी एका निजा देवाचेर पातयेणी दवरता पूण इजिप्तकार तशें न्ही तांकां जायते देव आसले. त्या जायत्या देवा पैकी हापी म्हणचो एक देव आसलो आनी तो देव ह्या नायल न्हंयच्या रुपार आसा म्हणून ते पातयेताले. दुसऱ्यान आनी एक देव आसलो गॉड कूम KHUMN आनी हो देव कितें करतालो म्हळ्यार नायल न्हंयत आसल्या संपन्मुळांचें रक्षण करतालो. आमकां कळीत आसा न्हंयत थोडे संपन्मूळ आसात. प्रत्येक जावन रेंव ती एक संपन्मूळ एक रिसोर्स. तशेंच हेर आतां दर्यान कितें मेळटा आमकां ऑयल मेळटा इतर संगती मेळटात. सो तशें न्हंय ती थोडी संपन्मूळ आसात. त्या संपन्मुळांचें रक्षण करचें ह्या देवान जावन आसलें तांच्या एका समजणे प्रमाणे
तशेंच द गॉड ओसिरीस, अ डेटी युनिकली युनायटेड इन डेथ टू द फॅरो हिमसेल्फ. फाराव्याक बारीच लागशिल्ल्यान आजचो आनी एक देव आसा, ओसिरीस म्हणून, आनी तोय ह्या न्हंयत आसा म्हणून तांचें चिंताप जावन आसलें. सो ह्या सर्व संगतींनी वा रितींनी आमकां समजून घेवं येता की वा समजूंक मेळटा की नाईल न्हंय इजिप्तकारांक बारीच पवित्र गरजेची न्हंय जावन आसली, आनी तसल्या न्हंयच्या देगेर हो फाराव राय सकाळींची पुजा करच्याक येवचार आसलो कोण ना. त्या देखून देव म्हणटा वोसो ताका थंय सकाळीं फुडें न्हंयच्या देगेर मेळ म्हूण. मेळोवंक वेताना कितें करीजे वा कितें वरीजे म्हूण देव ताका म्हणटा, सोरोप जावन बदलल्ली तुजी बेतकाटी तुजे सोवें व्हर. आनी फाराव्याक सांग, सर्वेस्परान हेब्रेवांच्या देवान म्हाका तुजेशी धाडला आनी तुका अशें सांगूंक फरमायलां, अरण्यांत म्हज्या लोकान म्हजी स्तुती करचे खातीर तांकां वचूंक सोड. येदोळपुर्यांत तुवें ह्या उतरांक कान दिवंक ना. देखून सर्वेस्पर म्हणटा, हांव सर्वेस्पर म्हूण तुवें वळखचे खातीर हांव तुका हें करतलों. आपले म्हज्या हातांतले बेतकाटेन हांव नील न्हंयतल्या उदकाक मारतलों आनी तें रगत जातलें. कोंकणींत नील न्हंय म्हणा, इंग्लिशांत आनी कन्नडांत नाईल म्हणटात. नाईल रिवर वा नाईल नदी ती इजिप्तांत व्हडची न्हंय जावन आसा. आतां मुगाळ भोवून न्ही बडिनो, हांगासर पयलें कर्ग गडचार आसा आनी तें कर्ग खंयचें म्हळ्यार उदक आसलें रगत जाता. प्रत्येक जावन नाईल न्हंयचें उदक. आतां हें कर्ग देव कित्याक धाडटा म्हणून हांगासर सांगलां पळया. 17th वळ, हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुवें वळखचे खातीर हांव हें करतां. फाराव्यान मोइजेक फर्स्ट टायम सवाल विचारलेलें, कोण तो सर्वेस्पोर, कोण तुजो देव. आनी आतां देव म्हणटा, तुवें त्या दाडा सवाल विचारलेलें पळय, आळे त्या सवालाक जाप दिवचे खातीर हांव हें हांगासर करतां. ह्या कर्गाचो परिणाम कितें जाता पळया. नील न्हंयतल्या उदकाक मारतलो आनी तें उदक रगत जातलें. द नाईल टर्न टू ब्लड. आतां कितें जाता, नील न्हंयतल्यो माचल्यो मरतल्यो. द फिश डायड. तातूंत घाण पडटली. द रिवर स्टँक. घाण पडटली. लोक तांतलें उदक पिवंक सोंसो ना. न्हंयतलें उदक पिवंक ते सकचे नात. पंचव्यान खंय सकड नाईल न्हंय वळटा आनी खंयसर हें उदक येदोळूच भरून दवरलां, तें सकड उदक रगत जातलें. आयदनांनी भरून दवरलें उदकय रगत जातलें. आनी आखरेक हें कर्ग 7 दीस लांबतलें. पळया, ह्या कर्गांतावन 6 नमुनेचे परिणाम इजिप्तांत भोगूंक मेळटात. मुखार 19वी वळ. उपरांत सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक अशें सांग, तुजी बेतकाटी घे आनी इजिप्ताच्या उदका वयर, न्हंयांचेर आनी व्हाळांचेर, सरोवरांचेर आनी तळ्यांचेर तुजो हात उबार. उदकां रगत जावं आनी सगळ्या इजिप्तांत
फात्राची आनी रुखाची आयदनां लेगून रगतान बरो. येदोळूच हांवें तुमकां तें सांगलें, सगळ्यांनी खंयसर उदक आसा तें सक्कड उदक रगत जाता. आतां हांगासर एक उतर सांगलां पळया, सगळ्या इजिप्तांत फात्राची आनी रुखाची आयदनां लेगून रगतान बरो. तवळच्या खालार रुखाची आनी फात्राची थोडी आयदनां आसलीं आनी हातून उदक भरून दवरताले. प्रत्येक जावन धार्मीक कार्या खातीर, धार्मीक कार्या खातीर. आतां पळया, आमी आगमेंत वापरता न्ही. आतां इगर्जांनी तुमी पळयलें जाल्यार दारवट्या लागीं आगमेंत आसता. आतां थंयसर आगमेंत तें एका दुसऱ्याच आयदनांत दवरतात. आमी कुजनांत वापरच्या स्टिलाच्या वा अल्युमिनियमाच्या आयदनांत थंयसर दवरनात. थोडे फावटी मार्बलाचीं आयदनां आसतात, वा फात्राचीं आसतात, वा रुखाचीं आसतात, वा थोडे फावटी वणटीरच कांय तरी आसता न्ही. सो ते एका पवित्र रितीक वापरतात, त्या देखून तशेंच हांगाय फात्राच्या आनी रुखाच्या आयदनांनी उदक भरून दवरतालीं थोडी धार्मीक कारणां खातीर. सो तशें भरून दवरलेल्या आयदनांतलें उदक सयत रगत जातलें. जुवांचो वांजेल आमी घेतलो जाल्यार दुसऱ्या अध्यायांत थंयसर जेजू ताचें पयलें आजाप करता. कसलें आजाप तें? उदक आसलें वायन करता न्ही. उदक आसलें दाकांचो रगत जावन बदलता. आनी थंयसर 6 फात्राचे मांडे आसले आनी तातूंत उदक भरलें. पळया, जें कितें हांवें सांगलें हाका हांगासर आदार मेळटा. हांगासर कितें जाता? उदक आसलें रगत जाता न्ही, पिवंक जायना, उपयोगाक पडना. थंयसर उदक आसलें दाकांचो रोस जाता, दाकांचें रगत जाता. आनी तें साकुल्लो तो म्हणटा, इतलो उंची वायन कित्याक आंखरेक दवरला? पयलेंदी जाल्लो न्ही. देवान उंची वायन थंयसर आजाप करून लोकांक दिल्लें जावन आसा. इजिप्तकारांक नाईल न्हंय तांची जीवनाडी. पळय, आमच्या कुडींत शिरो आसात, त्यो रगत एका पोंतांत आनी एका पोंताक वेतात वा व्हरतात. तशेंच इजिप्ताची जीवनाडी नाईल न्हंय आसली. आतां कितें जाता? उदक आसलें रगत जाता. देवान थंयसर धाडिल्लोय एक कर्ग वा श्राप. जेजू कितें करता? हें पयलें कर्ग बेसांव जावन बदलता, वा ह्या पयल्या कर्गाक परिहार दिता. प्रत्येक जावन त्या काना शेरांत घडलेल्या ताच्या पयल्या कुणा मुखांत्र, आनी त्या मुखांत्र थंयसर तो एक संदेश दिता की ताच्या कुडींतावन वाळटलें रगत आनी त्या रगता मुखांत्र आमकां सोडवून मेळटली म्हूण. जेजून कुर्सार वारोवच्या त्या रगताची सावळी मुन्सूचने म्हणटा हांव जेजून केल्ल्या त्या पयल्या आजापांत आटापून आसा. मोइशेन आनी आरोनान सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणे केलें. आरोनान आपली बेतकाटी उबारली आनी फाराव्या आनी ताच्या परिवारा मुखार उदकाक मारली.
नील न्हंयतलें सगळें उदक रगत जालें. न्हंयतल्यो मासल्यो मेल्यो आनी तांतूं घाण पडली. खंडीत जावन मासल्यो मरतना घाण पडटाच. पूण इजिप्ताच्या जादूगरांनी आपले जादू विद्येन तशेंच केलें. सर्वेस्परान सांगले प्रमाणे फारावेचें काळीज दारूण जालें आनी तो तांकां आयकलो ना. फाराबो आपल्या रावळेराक पाटीं गेलो आनी ह्या गडितांची ताणें पर्वा केली ना. इजिप्तगरांनी नील न्हंयचे भोंवतणी पियोवचें उदक सोदून खणूंक सुरू केलें, कित्याक नील न्हंयचें उदक तांकां पियोवंक जालें ना. सर्वेस्परान नील न्हंयच्या उदकाचेर मार घाल्या उपरांत 7 दीस पाशार जाले. आतां बेतकाटी आसली सोरोप जातना हे जादूगार आयले आनी तांणी तशेंच केलें. तशेंच हांगा पळया, इजिप्ताच्या जादूगरांनी आपले जादू विद्येन तशेंच केलें. तांणी रगत असलें उदक केलें, पूण कितले करतले ते यशस्वी जावंक नात. कितें म्हळ्यार तांची सकत, तांची पदवी, तांचे ट्रिक्स ह्या देवा मुखार सोरू पदवेदार आनी सर्वेस्परा देवा मुखार चलनात. मोइजे आनी आरोन हांगासर देवाचे प्रतिनिधी जावन आसात, सो तांचे मुखार हांचें कांय चल्लें ना. आतां जर सगळ्यान रगत आसा जाल्यार लोकांक पियोंक उदक खंय? लोक कशे वांचतलो? देवान तांचेर दया दाखयली. 20 आनी 4 वळींत आमकां आयकूंक मेळटा पळया, इजिप्तगरांनी नील न्हंयचे भोंवतणी पियोवचें उदक सोदून खणूंक सुरू केलें. केन्ना तांणी नील न्हंयच्या देगेर खणलें पियोवच्या उदका खातीर, थंय तांकां बरें उदक मेळ्ळें. थंयसर तांकां बरें उदक दिवचे मुखांतर देवान तांचेर दया दाखयली. सो देवाची आशा आसली की, वा देवाचें योजन आसलें की लोकांक जीवशी मारचें न्ही. उदक आसलें रगत करून लोकांक जीवशी मारचें न्ही, बदलाक आपूण नीज देव म्हूण दाखोवचें. जे कितें इजिप्तांत इतले देव आसात ते देव नीज देव न्ही, तांकां म्हजे मुखार सकत ना. हांव नीज देव म्हणून देवाक दाखोवची एकच आशा आसली सोड न्हू, लोकांक नाश करची आशा ताका नातल्ली. त्या देखून लोकान नील न्हंयच्या देगेंतल्यान खणूंक सुरू केल्ल्या वेळार तांकां थंयसर पियोवचें उदक मेळ्ळें. लोक वांचलो. हांगा पळया, इजिप्ताचो लोक फाराव्याक देवराय म्हणून वळखतालो, गॉड किंग, आनी देवाक पुजा करचे भशेन रायाकी तो पुजा करतालो. तर आतां ताच्यान ह्या एका करगतावन तांकां राखूंक जालें ना. तर हाका आमी कित्याक पुजा करीचे? हाका आमी कित्याक मान दिजे? म्हणजे सवाल इजिप्तकारांच्या मतींत उपजलें जाल्यार कांय दुबाव ना. सो एका रितीन ह्या एका कर्गा मुखांतर फारावो, फारावेची सकत, फारावेची पदवी हालोवंक सुरू जाली, हालोवंक सुरू जाली. इतल्यार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हो वांटो हांगासर मुक्त जाता. 5व्या अध्यायाच्या पयल्या वळींतावन सुरू जाल्लो वांटो ह्या 7व्या अध्यायाच्या 25व्या वळी मुखांतर मुक्त जाता. हो सगळो वांटो आमी घेतलो जाल्यार मोइजे आनी आरोनान फाराव्याक भेटचें, भेटतना तांणी सांगची उतरां आनी देवान तांकां दिवचें धैर्य आमकां वाचूंक मेळ्ळें.
जायते रिपिटेशन हांगासर आसलें पूण हे 3 अध्याय एक विशय आटापता. मुख्य वांटो ह्या 7व्या अध्यायाच्या 20 आनी 6 वळींतावन सुरू जाता आनी 10व्या अध्यायाच्या 20व्या वळींत आखेर जाता. चॅप्टर 7 वर्स 26 टू चॅप्टर 10 वर्स 20 ह्या मुखल्या वांट्यांत आनी उरिल्लीं कर्गां दुसऱ्या कर्गातावन 10व्या कर्गा म्हणसर आमकां वाचूंक मेळटा आनी हर एक कर्ग धाडचे मुखांतर देव कशें इजिप्ताची झडती करता म्हणून आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. आतां पयलें कर्ग आमी समजून घेतलें आनी मुखार 9 कर्गां आसात. हाचे विशयंत थोडी जेराल जाणवाय हांव तुमकां दितां तेन्ना आमकां मुखलो वांटो वाचून समजूंक सुलभ जातलें. आतां पयलें कर्ग आमी येदळूच समजून घेतलेले प्रमाणे उदक आसलें रगत जाता. न्हंयतलें सरोवरांतलें तळ्यांतलें आनी उदक भरून दवरलेलें तें उदक सयत रगत जाता. दुसरें कर्ग मणके आख्ख्या देशाचेर मणक्याची ख्यास्त. ओके, द प्लेग ऑफ फ्रॉक्स. तिसरें जळारे, द प्लेग ऑफ मॉस्किटोज. चवथें कर्ग हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा मूस, मुसांचें कर्ग. आतां ह्या कर्गा मुखांतर इस्रायल परजेक कांय बाधक जावना. 5वें कर्ग जानवरांचें मरण, द प्लेग ऑफ दॅट कॉज्ड द डेथ ऑफ द इजिप्शियन्स लायव्ह स्टॉक. हाचे तावनी इस्रायलकारांक कांयच नश्ट जावना. 6वें कर्ग फोडू, द प्लेग ऑफ द बॉयल्स, सगळ्यांनी फोड पडचे. 7वें कर्ग कर्यांचो पावस, द प्लेग ऑफ द हेल. हाचे तावन इस्रायलकारांक कांयच नश्ट जावना. 8वें कर्ग देंपें, द प्लेग ऑफ द लोकस. 9वें कर्ग काळोख, द प्लेग ऑफ डार्कनेस. हातूंतावन इस्रायलकारांक कांय बाधक जावना. आनी अकरेक 10वें कर्ग प्रथम जनितांचें मरण, द प्लेग ऑफ द डेथ ऑफ द फर्स्ट बॉर्न. हाचे तावनी इस्रायलकारांक कांय बाधक जावना. सो ही 10 कर्गां घेतलीं जाल्यार 5 कर्गां तावन इस्रायलकारांक कांयच नश्ट जावना. खंयचे प्रते? 4थें कर्ग मुसांचें, 5वें कर्ग जानवरांचें मरण, 7वें कर्ग कर्यांचो पावस, 9वें कर्ग काळोखाचें आनी 10वें कर्ग प्रथम जनिताचें मरण. हातून इजिप्तकारांक नश्ट जालो पूण इस्रायलकारांक कांय नश्ट जावंक ना. आतां आनी एक विशय, पयलेंचें आनी दुसरें कर्ग घेतलें जाल्यार ही दोनी कर्गां उदकातावन आयलेलीं. पयलें कर्ग उदक आसलें रगत जाता, नील न्हंयतलें उदक. आनी दुसरें कर्ग आसा मणक्यांचें कर्ग. सो ही दोनी कर्गां उदकातावन आयिल्लीं. 5वें आनी 6वें कर्ग पिडेचें कर्ग, कॉज्ड बाय डिसीज. खंयचें तें? जानवरांचें मरण आनी फोड पडचें. 7वें आनी 8वें कर्ग
आकाशांतल्यान आयिल्लें, केम फ्रॉम द स्काय. खंयचें तें? खऱ्यांचो पावस आनी देंपें, लोकस. 9वें आनी 10वें कर्क काळोख आनी प्रथम जनिताचें मरण हें उजवाड नातिल्ले वरवीं आयिल्लें. दी एब्सन्स ऑफ लायट एंड दी एब्सन्स ऑफ लायट ऑफ लायफ. आनी आमकां कळीत आसचे प्रमाणे पवित्र पुस्तकांत काळोख मोर्नाचो संकेत जावन आसा. सो जेराल रितीन कंचीपुरा कर्गां म्हूण आमी समजून घेतलें. कंचपुरा कर्गांतावन इस्रायेलाक कश्ट मेळोवंक नात म्हूण आमी समजून घेतलें. आनी ही कर्गां खंय तावन आयिल्ली म्हूण आमी समजून घेतलें. तर इतल्यार आयची बायबल क्लास सोंपता. मुखार तुमी येताना 8वो अध्याय, 9वो अध्याय आनी 10वो अध्याय वाचून येवचो. इल्लें चड होमवर्क आसा, पूण वाचून येया. थंयसर वाचूंक मेळचें कर्गां विशयींत आमकां समजूंक सुलाभ जातलें. आज हांव तुमकां लिसांवां दिना, बदलाक तुमच्या नियाळाक थोडीं सवालां तुमचे मुखार दवरता. ह्या सवालांक तुमी जाप सोदून काडची. केवल बायबल क्लास आयकल्यार फावना. देवाचें उतर वाचून आमी तें जिरेजे, नियाळेजे, आमच्या जिविताक लागू करेजे. तेन्ना तें आमकां खाशेलें जाता, आमचेंच जाता, मोगाचें जाता. ह्या दिशेन थोडीं सवालां हांव तुमच्या मुखार दवरतां तुमच्या नियाळा खातीर. एक हप्तो आसा, तुमी तो नियाळ करचो. आतां देवान फारावेचें काळीज दारूण केलें म्हूण आसा. वैगी थोडे कडेन फारावेचें काळीज दारूण जालें म्हूण आसा. तर आतां सवाल, देव निजाकी फारावेचें काळीज दारूण करता गी? फाराव्याक मोन आसलें इस्रायल पोरजेक सोडूंक, पूण देव म्हणटा नाका, सोड नाका. वैगी देव अशें म्हणटा गी. आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार म्हाका बरी जिणी जिवंक जाय, म्हाका सांत जावंक जाय, म्हाका उपादेश पाळूंक जाय, पूण देव म्हणटा नाका, तुवें सांत जावची गरज ना, तूं सैतान जावनूच मोर म्हूण. वैगी देव तशें सांगता गी, देव तशें करता गी. देव म्हज्या स्वतंत्र चिंतपाक, स्वतंत्र करणेक कांय अडकळ हाडटा की? चिंतून पळया. तुमच्या जिवितांतलो अनुभव कितें तें पळया. दुसरें, इस्रायल लोक तशेंच मोइजे एका रितीन समस्याक वळख जातात. समस्या म्हळ्यार क्रायसीस म्हूण इंग्लिशांत क्रायसीस म्हणटा आमी. कसल्या रितीचे क्रायसीस, कसल्या रितीचे समस्या? इस्रायल लोक भावार्थाच्या क्रायसिसाक वळख जाता. क्रायसीस ऑफ फेथ इन देअर गॉड. जर देव आमचो जाल्यार, आमचे पक्षेन आसा जाल्यार आमकां कित्याक हांगा कोश्टोंक सोडटा? आमी बोब मारतना कित्याक आमकां तो ऐकना? देवातय तांकां आसल्या भावार्थांत तांकां सवालां उदेलीं, दुबाव उदेलो. ही इस्रायलाची समस्या वा तांचे कश्ट, तांची क्रायसीस. हेणें मोइचे क्रायसीस ऑफ एक्सपेक्टेशन हाचे विशीं हांवें तुमकां आदल्या क्लासीन सांगलां.
म्हळ्यार देवान म्हणलें मोइजे तूं इजिप्ताक वच आनी फाराव्याक सांग म्हज्या परजेक सोड आनी तूं तांकां सोडयतलोय आनी बसयल्ल्या गांवाक व्हरतलोय म्हूण. आनी मोइजे येता. देवान म्हाका सांगलां, देव म्हजे सांगत आसा खंय हांव इस्रायल परजेक सोडून हाडटा म्हूण. पुग्गो फुंकल्ल्या वेळार कशें वाऱ्यार उपता तशें. पूण थंयसर फाराव्याच्या आस्थाना गेल्ल्या वेळार कोण रे तूं, कोण तुजो देव, काली तुजी पजा, खंय तुवें वचूंक जाय, कली तुजी रजा. पुग्गो टुस्स जालो. मोइजेन एक्सपेक्ट केल्लें एक, पूण ताणें एक्सपेक्ट केल्लें मेळोंक ना. सो क्रायसीस ऑफ एक्सपेक्टेशन तुज्या जिवितांत खंयच्या रितीच्या क्रायसिसाक तूं वळख जालाय. क्रायसीस ऑफ फेथ वा क्रायसीस ऑफ एक्सपेक्टेशन. देवा लागीं हांव इतलें मागतें आसा, इतलें हांव प्रामाणीकपणान चलतें आसा, इतल्या बऱ्यान म्हजी जिणी जियेत आसा, तरी देव म्हाका कित्याक जाप दिना, देव कित्याक म्हजें मागणें आयकना. हांवें चिंतिल्लें देव म्हाका ह्याच रितीन बेसांव दिता म्हूण, एक्सपेक्टेशन. पूण तुवें आशिल्ले प्रमाणें चलना. त्या मनशान म्हाका अशें करता म्हूण हांवें चिंतिल्लें, पूण तो मनीस म्हाका आज कॅर करते ना. एक्सपेक्टेशन्स हर्ट. सर तुज्या जिवितांत खंयच्या रितीच्या क्रायसिसाक तूं वळख जालाय. आनी ह्या क्रायसिसांतल्यान भायर येवंक तुवें कसलें प्रयत्न केल्ले आनी कशें तूं ह्या समस्येंतल्यान जैत येवन जालोय. बरोवन दवर. तसलीं गडितां मोती खाड. कितें म्हळ्यार मुखार तसलेच समस्या वळख जाल्ल्या वेळार तुवें ही डायरी पळोवं येता आनी त्या संदर्भार तसल्या समस्येंतल्यान तुवें भायर येवं येता. अक्रेक हांव एक बरी जिणी जियेती आसा, हांव प्रामाणीक जिणी जियेती आसा, हांव कोणाकय अन्याय करिना, हांव कोणाचोय मांडो मारिना, तर म्हजेर कित्याक कश्ट. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार प्रामाणीक मनीस कित्याक कश्ट जाता, म्हज्या सांतीपणाच्या जिवितांत कित्याक कश्ट. देव म्हजो देव जाल्यार, म्हजो मोग करता जाल्यार आनी हांव ताका मानता तसली जिणी जियेता जाल्यार म्हजेर कित्याक कश्ट येवंक तो सोडता. कित्याक सोडता. तूं कितें म्हणटाय. जुआंव पौल दुसरो पाप साहेब तो जावन आसलो, आतां सांतीपणाचो कुरो ताका मेळ्ळा. ताणें एक दस्तावेज बरयल्लें आसा, साल्विफिची दोलोरेस म्हणून. कश्टांतावन साल्वासांव म्हणल्या त्या एका परिपत्रांत 20 अंक्यांत तो अशें बरयता. Christ does not explain in the abstract the reasons for suffering, but before all else he says, follow me. Come, take part through your suffering in this work of saving the world, a salvation achieved through my suffering, through my cross. कश्ट कित्याक येतात म्हणून देव आमकां जाप दिना. 2 + 2 कितलें 4. सो ती जाप 3 न्ही 5 न्ही 3.5 न्ही 2 + 2 4. तशें आमकां देव जाप दिना. कित्याक कश्ट, कित्याक प्रामाणीक मनीस कश्ट जाता. पाप साहेब म्हणटा
देव तुका तशी जाप दिना. बदलाक देव म्हणटा ये म्हजो पाटलाव कर, तूं जो कुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान घे. कित्याक सल्वसावन कश्टा मुखांतर. कांट्याचो मुकूट तूं जोडूंक तयार आसाय जाल्यार पुनर्जीवनपणाचो मुकूट तूं जोडटलो. तिरुमगळ भोवन निबळिनो अकरेक देवाचो आदार मागून ही क्लास आमी संपोवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, आईच्या ह्या बायबल क्लासी खातीर आमी तुका अर्घ दिता. ह्या क्लासींत सुमार 2 अध्याय आमी शिकल्या. कशें तुजे परजेक तूं सोडयताय आनी कशें तूं तुज्या परजेक राखताय आनी कशें तुजी वळख तुजे परजेक तशें हेरांक तूं दिताय म्हूण आमी समजून घेतलें. ह्या क्लासी मुखांतर तुजी जाणवाय, तुजी वळख आमी जोडचें प्रामाणीक प्रयत्न करते आसा. न्हय मात्र मोतींत बदलाक वैयक्तीक अनुभव जोडूंक आमी प्रयत्न करते आसा. ही क्लास असल्या वैयक्तीक अनुभवान पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड वाडोवंक सोडोवंक आमकां आदाराची जावं. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुजे बेसांव दी. ही क्लास तयार करतल्या म्हाकाय तुज्या कृपेन बळ. ह्या मिसावांत आदार दितल्या सगळ्यांक तांच्या त्यागाचो, सॅक्रिफिसाचो फळ तूं तांकां फावो काड. आमकां सुमेस्तांक कुडी आत्म्याच्या आनी मोतीच्या भलायकेन तूं दवर. अर्घ तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. परत्यान सांगता, ही क्लास तुमकां बरी लागली जाल्यार थंयसर यूट्यूबांत लायक म्हणलें बटन आसा, क्लिक करा. तशेंच थंयसर सबस्क्रायब म्हूण आसा, येदोळ तुमी सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार थंयसर तुमी दांबा, तांबड्यान तें बरोवन आसा. ताचे उपरांत थंयसर तुमकां एक बेल बटन येता, तेंय दांबा. कित्याक म्हळ्यार नवो व्हिडिओ अपलोड केल्ल्या वेळार तुमकां थंयसर एक मॅसेज येता. ह्या क्लास विशयीं हेरांक सांगा, तांकांय बरेंपण मेळोवन दी, हेरांक धाडा. अशें आमी देवाच्या उतराच्या ग्रेस्तकायेन वाडोवंक प्रयत्न करया. तुमकां सुमेस्तांक हांव फादर स्टीवन पेरेरा देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या क्लासीक येतना मुखले अध्याय वाचून येया. 8वो, 9वो आनी 10वो अध्याय. परत मेळया. त्या पर्यंत मोग आसूं.